असेंब्ली, गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली हेचो मिनींग कितें की ह्या लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन आमकां लागून, गोंयांक लागून, गोंयकारांक लागून लेजिस्लेशन जावपाक जाय, कायदे जावपाक जाय, बिलां येता ती पास जावन एक्ट जावपाक जाय. पूण आयज अशें जाल्लें आसा की ह्या बीजेपी सरकारान ह्या डेमोक्रेसी म्हणटा ती सामकी काबार करून दवरल्या. ह्या डेमोक्रेसीचो खून केल्लो आसा, मर्डर केल्लो आसा. गोंयच्या हिस्ट्रीन फर्स्ट टायम असेंब्लीन प्रायव्हेट मेंबर्सांची जी बिलां जाल्यात ती 21 बिलां तेंच्यांनी घातल्या. 21 बिलां, 21 बिल्स. तितून आमच्या आमदारान 6 बिलां घातलेली आसा. पूण आमकां दिसलेलें की ही बिलां येतली, हो सरकार हाडटलो असेंब्लीन, डिस्कशन करतलो आनी गोंयच्या हितान कितें तरी बरें करपाक लास्ट आतां वयता वयता तरी बरें करतलो म्हणून. पूण तें जालें ना. एक बील ड्राफ्ट करप म्हटल्यार तुका कितलेशे एक्सपर्टांक वचून मेळचें पडटा, कितल्यांक कडेन डिस्कशन करचें पडटा, ते मागीर ड्राफ्ट करचें पडटा, रिचॅक करचें पडटा, आमदाराक बसचें पडटा, आमदाराच्या टिमीक बसचें पडटा आनी हे सगळें बसोन आख्खे मेळोन सगळी टीम आमदार सगळें मेळोन एक बील फायनल जाता आनी तें बील मागीर आमी फुडें व्हरता. तें बील मागीर आमी असेंब्लीन घालता आनी असेंब्लीन जेन्ना घातल्या उपरांत तें आमी एक्सपेक्ट करता की तेचेर भितर चर्चा जातली, तें बील डिस्कशनाक येतलें आनी मागीर तें पास जातलें म्हणून. अशीं 6 बिलां आमी आमच्या आमदाराच्या थ्रू घातलेली असेंब्लीन. पयलें बील आसलें तें म्हटल्यार आमचें द गोवा रिवर कन्जर्वेशन एंड मॅनेजमेंट एक्ट, म्हणजे गोंयचे न्हंयो कश्यो आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय, कशें प्रोटेक्ट करून दवरपाक जाय, कशें फुडल्या जनरेशनाक लागून चालवार करपाक जाय, तेका लागून बील घातलेलें. मागीर द गोवा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग अमेंडमेंट एक्ट 2026 जे 39A चे सेक्शन आसा ते कशें भायर मारपाक जाय, ते कित्याक भायर मारपाक जाय हेका लागून आमी बील घातलेलें. मागीर द गोवा प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चर लँड एक्ट 2026 हे परतून आमच्या एग्रीकल्चर हेचेर असलें, टेनन्सीचेर असलें आनी 39A असलें, TCPचे 3 डिपार्टमेंटाचें एक बील असलें. हें बील आमी घातलेलें. मागीर गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन एक्ट 2026 हें बील जें आमी दोन असेंब्लीच्या पयलीं आमी घातलेलें, तें तेंच्यांनी घेवंक नासलें, इंट्रोड्यूस करूंक नासलें. आतां परतें आमी तेंच बील परतें घातलें जाल्यार परतेंय तें बील तेंच्यांनी घेवंक ना. व्हेरी इम्पॉर्टंट बील म्हणटा तें एक आसलें तें गोवा पंचायत राज अमेंडमेंट एक्ट 2026 हें आमी घातलें अमेंडमेंट, तें तेंच्यांनी घेवंक ना. आनी इम्पॉर्टंट म्हटल्यार द गोवा खाजन लँड एक्ट, खाजन लँड प्रोटेक्शन रिस्टोरेशन एंड मॅनेजमेंट एक्ट 2026 हें एक इतलें बरें बील, इतले त्रास, इतली मेहनत, इतलो रिसर्च करून केल्लें बील द गोवा खाजन लँड प्रोटेक्शन रिस्टोरेशन एंड मॅनेजमेंट एक्ट 2026 हें जर बील असेंब्लीन येयल्लें, डिस्कस जाल्लें, पास जाल्लें जाल्यार आमची सगळे गोंयची जी आमची खाजनां आहा, आमची जी शेतां आहा ती प्रोटेक्ट जावपाची. तेच्या पासून इकॉनॉमीक आमचे बेनिफीट आमकां मेळपाचो. एग्रो इकॉनॉमीक जो आमचो पयलींचो जो मॉडल आसलो तो मॉडल आमकां फुडें वचपाचो. आमची शेतां राखून उरपाचीं, आमचे गांव राखून उरपाचे, आमच्या गांवाचे इकॉनॉमीक जें हें आसा, आमच्या गांवचें जें फायनान्शियल हें आसा तें सगळें वाडपाचें. पूण आयज पर्यंत ह्या सरकारान ह्या बिलांचेर कसलोच अभ्यास केल्लो ना, नाजाल्यार तेंच्यांनी ही बिलां इंट्रोड्यूस करपाचे पासून धरूंक ना. आमचो आमदार एकूच आसा, पूण आमच्या आमदाराच्या थ्रू जितलें भितर असेंब्लीन घालपाक मेळटा तें आमी घालता. आमच्या आमदारान 6 बिलां घातलेलीं, 6 बिलां. 39A चेर आमची 2 बिलां आसा. लँड प्रोटेक्शनाचेर एक बील, म्हणजे गोंयच्यो जमनी सालवार करपाकूच लागून 3 बिलां आमी केल्लीं. गोंयच्यो न्हंयो राखपाक लागून एक बील केल्लें. मागीर गोंयची शेतां खाजन लँड आमचें प्रोटेक्शन करपाक लागून केल्लें. पंचायत राज एक्टान सादें अमेंडमेंट आमी केल्लें, कित्याक खूब पंचायत राज एक्टान खुबशे अमेंडमेंट गरज आसा, ते अमेंडमेंट आमी घातलेले, पूण ती बिलां तेंच्यांनी घेतलेलीं ना. आयज जेन्ना आमचो आमदार वयता, सीएमाक मेळटा, स्पिकराक मेळटा, लॉ सेक्रेटरीक मेळटा, चीफ सेक्रेटरीक मेळटा, रेव्हेन्यू सेक्रेटरीक मेळटा, सगळ्यांक वचून मेळटा. प्रत्येक जाणाक वचून फक्त इतलेंच सांगता की आमची बिलां आसा ती फुडें तुमी व्हरची, आमची बिलां आसा ती फुडें तुमी घालची, आमची बिलां आसा ती तुमी डिस्कशनाक हाडची, ती पास करची गोंयच्या हिताक लागून, गोंयांक लागून, गोंयकारांच्या हिताक लागून. पूण आजून पर्यंत ह्या सरकारान तेचेर कसलोच विचार केल्लो ना आनी हो सरकार ही बिलां काडून डस्टबिनान मारलेली आसा. म्हाका दिसना ही बिलां कोणें वाचलाय म्हणून ह्या सरकाराच्या हेंच्यांनी. हेंकां ती बिलां वाचपाची सुद्दां गरज दिसूंक ना, कित्याक आयज जो बीजेपीचो सरकार जो चलता तो पॉलिसीलेस सरकार चलता. हेंकां पॉलिसी ना, हेंकां कसलोच कायदो ना. तेंच्यांनी कायदे हाडला जाल्यार ते 72, 39A गोंयचे जमनी पाड घालपाक, गोंयची शेतां विकपाक, गोंयची भाटां विकपाक, गोंयकारांक काबार करपाचे हेंच्यांनी कायदे हाडलेले आसा. म्हाजें घर झोपडपट्टे हें करपाचें, लिगलायज करपाचें, गव्हर्मेंट लँडाचेर जे मायग्रंटांनी घरां बांदल्या ती लिगलायज करपाचें हेंच्यांनी कायदे हाडले. पूण गोंय राखपाक, गोंयकारांक लागपाक लागून जे कायदे जाय पळय ते हाडलेले ना. हेचो आमी निशेध करता.
ह्या सरकाराक लोकांनी पळोवपाक जाय, लोकांनी चिंतपाक जाय की हो सरकार कितलो एंटी गोवा आसा, एंटी बीजेपी आसा, एंटी गोंयकार आसा. हो बीजेपीचो सरकार फक्त गोंयकारांक न्हू, हो आख्ख्या आमच्या गोंयांक पाड घालपाक येयल्लो आसा. आनी हो पाड घालतलो असली बिलां, बरी बिलां भायर मारून आमच्या आमदाराची 6 बिलां, आरजीची 6 बिलां ह्या सरकारान भिवन भितर दवरला. म्हणजे विचार करा. आनी टोटल बाकीच्या मेंबरांची धरून 21 बिलां ही फर्स्ट टायम हिस्ट्रीन गेल्या. आनी जर लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन जर लेजिस्लेशन जायना, जर कायदे जायना, फायदो कितें असेंब्लीचो? कांयच फायदो ना जर गोंयांक लागून कायदे जायना. आयज जे गोंयकार रस्त्यार येतात मेगा प्रोजेक्टांक लागून, 39 लागून, बाकी आपल्या अस्तित्वाक लागून, गांवांक लागून, जॉबाक लागून, आनी कित्याक ट्युरिजमाक लागून, कोळशाक लागून, हे सगळे बंद जातले जेन्ना बरे कायदे असेंब्लीन येतले. आयज कायदे ना म्हणून पाड पडले. सो लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय, हो बीजेपी कसो तुमकां काबार करता, कसो तुमकां फटयता तो. आनी तुमी जेन्ना फुडले फावट वोट मारतले, मत मारतले तेन्ना चिंतून मारा. ज्या आमदारांक आमी असेंब्लीन धाडला बिलां करपाक, आनी जे आमदार बिलां घालता आनी हो सरकार करिना, हो सरकाराक आमी लास्ट टर्म दिवपाक जाय. 2027 जेन्ना इलेक्शन जातले, 2026 जावपाक शकता, तेन्ना लोकांनी विचार करपाक जाय की असलो सरकार जो गोंयच्या हिताची बिलां आसा ती भायर मारून, ती डस्टबिनान मारून आपणाक जाय ती बिलां पास करप, हें कितमेर योग्य आसा? लोकांनी विचार करपाक जाय, चिंतपाक जाय. आमी ह्या सरकाराक हे डेमोक्रेसीचो मर्डर केला हेचो निशेध करता. आनी लोकांनी विचार करून फुडले फावट ह्या बीजेपीक मत मारपाचें काय ना ते डिसायड करपाक जाय. देव बरें करूं.